आम्ही केन्नाच दुश्मन ना, एकमेकाक कोणाली येना. तुमी क्रिस्तांव असले, आमी मुस्लीम असले जावं हिंदू असले. हांव जेन्ना इस्कॉला वयता तेन्ना म्हाजे बरोबर कोस्ता मुखार फुड्यान बसलेलो आहा. आमी दोगी क्लासमेट, दोगी एक बाकासूच बसल्या. ते गेले आनी आमगेले कांयच दुश्मनपण ना. तो क्रिस्तांव आसा, हांव हिंदू आसा, जावं फौजिया पळय आमचे कोलापटा वयले सगळे म्हाका दिसता 7 जाण म्हाजे बरोबर आसले. आमगे कांयच दुश्मनकाय ना. दुश्मनकाय ही अशें काही हेजे बोटावयले लोक जे आहात ते हांगा हे करपाक सोदतात. पूण आमी सांगे सांबाळून दवरतले जाल्यार आमी सगळ्यांनी एक जावपाक जाय. आनी आयज मॅसेजर डिसिजन आहा तुमची फुड्यान आसा. मॅसेज कितें आहा तें सांगतलो तेन्ना तुमी निर्णय घेवचो आनी ताका मुखार व्हरपाचो दिसता ते बरोबर. सगळ्यांक तुमकां बरी सांज आवडटा. आनी सुरवातेक सांगूंक सोदता, आमी गोंयची गोवा फॉवर्डाची एक्झिक्युटीव मेंबर आसाय. हांव आनी फौजिया आनी 5 वर्सां पासून हे आमच्या अध्यक्षा खाल आमी चल्ले. ताका चेअरपर्सन जावपाक मेळटाले. आमकां BJPक ऑफर आसली मेशूक एकल्याकूच सोड म्हूण. आमी अध्यक्षाच्या खाला, विजय सरदेसायच्या खाला रावन आमी कसल्या पयशांचे बळी पडना ना जाल्यार तें चेअरपर्सन जावंक गेलो ना, मुखार सरलो ना. आयज आमी दाखयला एकवट आमचो सांगकारांचो एकवट. हो एकवट फुडें व्हरोंक आमकां गरजेचो मेशू जावन आसा. आमची हांवें 20 वर्सां जालीं म्हजें राजकारण आनी फुडें आसा ना तें देवाच्या हातीन. पूण एकूच आयज आमचो भावा चेडो मेशू फुडें सोदता, इशू घेता. जायते लोक लंडन सावन अमेरिका सावन म्हाका फोन करता, मेशू सांबाळ, तूं एकलो आसा. तेजो डॅडी पासून म्हाका म्हणटा, मामी सांगता आपणाक भुरग्याक सांबाळ. हें काम मुगेलें सांबाळपाचें, तेगे कितें नाशिना. ती एकवटान आमी रावन ताका सांबाळपाचो काम, एकवटान रावन तुमी सांबाळपाचें तेजें काम. आतां तेका आमी गोवा फॉवर्डाक भितर घेवपाक सोदताय. कारण एकूच हिंगा काँग्रेस म्हूण तिची हालचाल ना. काँग्रेसीन हिंगा हालचाल कांयच दवरना. आनी ही काँग्रेसीन हालचाल दवरना म्हणटकूच आमी आतां काँग्रेसीक फुड्यांत रावन काँग्रेसी सपोर्ट, आमचो सपोर्ट काँग्रेसीक दिवन, काँग्रेसी सपोर्ट आमकां दिवन आमी सांगे घडोवया आनी सांगे फुडें व्हरया. सांगे फुडें वतलो जाल्यार गोंयकारपण सांबाळपाक आमची सांगकारा हाती एक सीट आमी हें व्हरोन आमच्या अध्यक्षाक दिवचें. आनी आमी काँग्रेसीचे वांगडीच, काँग्रेसीच्या वांगडा रावनूच हे आमी चलयतात. काँग्रेस सेपरेट, गोवा फॉवर्ड सेपरेट हें ना. आतां पयलीं इलेक्शनाक 10 दिसां भितर इलेक्शनाक आमकां गोवा फॉवर्डाचें तिकेट दिली काँग्रेसीन सगळी एक जाय. आमी 10 दिसां भितर कितें घडोवन हाडलें हे आख्खे सांगकार, आख्खे गोंयांभर लोक जाणा. 19 मतांचेर आयज आमी BJPच्या कॅन्डिडेटाक 19 मतांची येयली. जाल्यार तितून बॅलट पेपर 155 आसले. सजमन घेयात बॅलट पेपर म्हणल्यार दाखोवन मारपाचे. हे दाखोवन मारपाचे पेपरांचेर BJPन 70 येयली. आमकां पडले 35 or 50, 35 पडले. आमकां 35, तेमकां 155. जाल्यार तितूंतली 10-15 मत आमकां पडली जाल्यार आयज आमी हिंगा आमची सीट येता आसली. आतां हे आमची सीट कांयच सोंपना. जेन्ना पंचायतीक रिवणां, मलकोण रिवणां, लितुर्ले, भाटी, उग्या ह्या लोकांनी वाड्या ह्या लोकांनी दाखोवन दिलो आमचो एकवट. आनी ते दाखोवन दिवन एकवटान ते रावन ताणें दाखयलें BJPक कितें करूंक जाता तें. आतां आमकां भिवन, आमकां म्हणल्यार सांगकारांक भिवन, म्हणल्यार म्युन्सिपाल्टीच्या 10 वॉर्डांतल्या लोकांक भिवन आयज म्युन्सिपाल्टीची इलेक्शन जायनाय. कित्याक जायनाय सांगात. आमी समज निवडून येयले हिंगा एक 5-6 सिटां जाल्यार फ्युचराक कोण हिंगा बसोवंक सोदताय तांकां तिकेट ना. गेली काबार तिकेट. पूण ही सांग्या वयलें सीट, सांग्या वयली सगळे एकवटान रावन हाडपाचो प्रयत्न करया. आनी तुमचे कडेन हांव मागतां, आयज मेशूकूय सांगता की तुवें आमच्या पक्षा अंडरीन हे लोकांची काम फुडें व्हरपाक आमचो विजय बाब तुमकां केन्नाच ना म्हणपाना. आनी तुमकां जाय जाल्यार
तुमी कसलेंच काम आसा आमी मेशीप भितर गेले उपरांत म्हाका मेशीप सांगून फौज्याक सांगून आनी आमचो अध्यक्ष आमचो हे सांग्यार तो इंचार्ज भगत बाब तो सांवड्यार रावता आमी सगळे एकवटान रावन चलोवया एकवटान रावन काम करया एकवटान रावन सांगे फुडें वचपाचो प्रयत्न करया इतलें सांगून आमच्या अध्यक्षाक आनी विकास बाबाक हांव देव बरें करता आयच्या दिसाक हिंगा आयिल्ल्या सांग्यार आमकां भेट दिल्या खातीर देव बरें करता.